सर, स्मार्ट सिटीची कामां सद्याक परत सुरू जाल्ली आसा. पणजेकारांक तसोच खुबशे जाण म्हणटा की परत त्रास जाता, पार्किंग ना. सो तुमी कशें पळयतात? स्मार्ट सिटी पणजे लोकांक खरेंच त्रास जाता आनी पण म्हाका सर आनी 3-4 म्हयन्यांनी अशे त्रास काडचे पडटले. कित्याक सिवरेज कनेक्शन आसा, वॉटर कनेक्शन आसा करपाचें, फुटपाथी करता. You should bear for 3-4 months. Let's give Sanjit a chance to carry on the work. But तुमकां दिसता हे जे काम चालू आसा ते वेल प्लॅन्ड हितूर आसा? कारण खुबशे जाण म्हणटाले की प्लॅन्ड मॅनरान जायना, खुबशीं कामां वयर सकयल जाता. तूं सांगता तें सारकें. तेन्ना एक कोण कन्सल्टंट म्हणून घेतलेलो, रामाणी म्हणून, तो होल एंड सोल आसलो. कोण ना कोण कितें जातालें तें ताका आतां म्हाका सीएमान काडलो. तें आतां संजिताच्या हातीन दिवन म्हाका तें कितें बरें चलता. पण फाटल्या दिसांनी आमी पळयलें सर, जे रस्ते थोडे जाले ते देखून परते खडले. कितें पायपलायन सारकी जावंक ना? No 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 no, it was reinstated because there was something in the, what was it? It was for that G20 G20. No, पण आता देखून ते जे रस्ते पळय हिंगा देखून पळयत जाल्यार फाटीं जे रस्ते कितें केल्ले ते परते पडले. Because there no proper planning. हिंगा कितें जाता, तुमी पयलें पळोवंक जाय who are the like आतां काँग्रेसान ऑफीस बेरर्स आनी एक्झिक्युटीव कशें आहा तशें who are the directors of the smart city. They should not shrug their this thing. So कितले महिने लागतले सर आनी कंप्लीट जावपाक? स्मार्ट सिटी आतां मिटींग आपयलें न्हू, ते एक एजेंडा धाडटा. हां, ते 1 2 3 4 एक टायम येता. तो एजेंडा जालें पण तूं मागीर वाचता घरा कडेन. You must be well prepared Baba that I don't want this. So when you come at the meeting you have to object, you have to send a dissenting note. हां, ओके ओके, कळ्ळें न्हू? पूण हे जावपाक डायरेक्टरान कितें केलां दाखय म्हाका. अशें कांय I don't name anybody. बरोबर. The board of directors are also equally responsible for it, no? So अशें कांय जायना म्हणटा तूं? कशें जाता तूं नको तूं जाणा बरें सगळें. ना अशें आमी आमी भितर कांय आसना. खुबदां अशें घरा कडेन पळोवंक वयतना खुबशे लोकांनी कंप्लेन केली की आमच्यो ह्यो ह्यो कामां कशें सारकें करुंकूच ना म्हणून. हे कांय कन्सर्नूच घेवंक ना कोणाचें. कित्याक जालें, समज contract what I am seeing now, contract पळय एकाक दिता न्हू, तो सबलेट करता आनी तो दुसरो आनी सबलेट करता कॉन्ट्रॅक्ट. ओ, सबलेट इंटू सबलेट जाता. हय. मागीर हितून काम सारकें खंयचें जातलें? तूं कशें जातलें? जायना सर. ते म्हणटा की 2-3 म्हयने म्हणटा, बट अशें दिसना. कारण 18 जून रोड आसा, डीबी रोड आसा, मेन रोड आसा, हे सगळे मेजर रोड करपाचे आसा. तुमी करूंक जाय because March is a dead end no, this year deadline. पूण जातले सर इतले fast? Only God can tell you. पूण सुरेन बाब इतलो सिनियर तुमी कावन्सिलर, मेयर जावन गेले, तुमी कशें उगी आहा? कितें तुमी तुमचे सजेशनां बा दिना? पळय, शाणे लोक सदां ओगी रावता. तूं शाणो म्हणून ओगी रावता? हय. आनी हांव ओगी रावता म्हणून खूब मिस्टेकी जाल्या. तूं म्हाका दाखय पणजे कितें जालां तें. पूण आतां कितलो तेंप दोन शाणो म्हणून ओगी रावतलो? राव मरे मातसो. I will come out at the right time and tell you exactly what is what. Because आनी थोड्या तेंपान इलेक्शनान वयतलो तुमी मागीर. राव रे मातसो. I will tell you exactly. I will call you for a press conference over dinner. त्या मिसळ शाणेपणान ओगी रावता. हय, कळ्ळें न्हू? ओके, ठीक आहे. Nothing is at over. Okay, over. अभी पिक्चर अभी अभी बाकी आहे. तू म्हणता अभी सिर्फ ट्रेलर आहे. पिक्चर का? सर, आयज एक्झिक्युटीव मिटींग जाले, तुमी प्रेझेंट आसले, तेचेर कितें? ना, ते आजून चालू आसा. आमचे घरा कडेन सायबीण माई येवपाची आहा म्हणून हांव मातसो. ना, पण तुवें तुजे प्रश्न कितें विचार मांडले आसतले न्हू? ना, हांवें म्हाजे कांय विचार मारूंक ना. तुजे कांय विचार बा कांय ना तशें म्हणपाचें? म्हाजे कडेन आनी खूब सिनियर लोक उलयता. पूण तूं सिनियर न्हू, तुजे विचार कांय ना? म्हाजे विचार हांव टायमार दिता. सर, तुमी खंय रागार दिसले 2 वर्सांनी मिटींग आपयल्या म्हणून? Is correct. सगळे रागार आसा 2 वर्सां मिटींग आपयल्या. 2 वर्सांनी meeting? Okay sir, thank you.